योगा डे आयज आमी हांगा सेलिब्रेट केल्लो आसा आनी योगा हो आजकाल सगळ्यांनी लायफस्टायलीन आपल्या आपणाचो अशें आमकां दिसता फॉर हेल्दी बॉडी आनी स्ट्रेस फ्री मायंड। आनी हांगा जे जे स्टाफ प्रेजेंट आशिल्ले तांणी वेवस्थीत तरेन योगा डे पार्टिसिपेशन केले। सगळे योगासना प्राणायाम जे कितें हांगा आमी आज शिकयता वेवस्थीत प्रॉपर वेन कंडक्ट जाल्ले आसा आनी तांणी वेवस्थीत पर्यंत केल्ले आसा। जो स्टाफ आसा तांकां लास्ट मुमेंट कॉल येता आनी केन्नाय खंयी थांबचें पडटा, सो तांकां तत्पर किंवा हे डायनामिजम तांकां दवरचें पडटा तांच्या भितर। सो हाज्या खातीर बरें काम करपाक किंवा तांचे प्रोडक्टिविटी वाडोवपाक योगा हो खूब गरजेचो आसा। आनी डेली योगा करप फिजिकली तर ते फीट आसाच, पूण तरी पूण एक निरोगी शरीर किंवा मन स्ट्रेस फ्री दवरपाक तांकां रात रात काम करचें पडटा, ताच्या खातीर तांचो स्ट्रेस वाडटा। सो हो स्ट्रेस कमी करपाक योगा प्राणायाम ध्यान सामकें गरजेचें आसा। शरीर आनी मन हे कशें निरोगी दवरप आनी सेल्फ जो हें आसा स्ट्रेस जो आसा तो कसो आमी काडूंक शकता आनी कसो सेल्फ कंट्रोल दवरप हेजेरूय जाल्लें आसा। सो आयज आमचे जो कुडचडेचो स्टाफ आसा ताणें आपलें एक बरें एटेंडन्स दाखोवन बरें हांगा पैकी परफॉर्म केल्लो आसा। स्टेशन लेवलाचेर 15 दिसाचो बॅचीचो एक कोर्स अशें करून वेरियस बॅचींनी आमी योगा करतले आनी त्या प्रमाणे आमी तशी फायल मूव केल्ली आसा। कारण एक दिसा खातीर योगा आसना, योगा हो एक कंटिन्यू एक आमच्या जिवनाचो एक भाग आसा आनी असोच आमी जर कंटिन्यू दवरले जाल्यार आमचें फिटनेस जें आसा तें बरें कंटिन्यू उरतलें। स्पोर्ट्स ऑथॉरिटीचे थोडे स्टाफ आसा हांगा, तेंचे एथलेट आसात ते आयिल्ले आसा। आमचे कुडचडे फायर स्टेशनाचे तांणी आपले 100% एटेंडन्स दिल्ली आसा। त्याच बरोबर एप्रेंटिसशीप म्हणटा ते आमी जे आमच्या ऑफिसांनी आसतात तेही स्टाफ हांगा आयिल्ले आसा।